देवाक आर्गां, देवाक दिनवास, देवाक स्तुती सगळें आमची जिविता पासत ताची जिवीत आमचे भितर आसा आनी ती जिवीत घेवन आमी चलता. हर एक दिसा हर एका वेळार तेची जिवीत घेवन आमी चलता. हालेलुया. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Thank you, Abba Father. Praise you, Abba Father. Love you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. Praise you, Holy Spirit. Love you, Holy Spirit. ओ ह्या वेळार आमी आमचे दोन्ही हात वयर उबारून अन्य भाशेन देवाक दिन वासुया. ओब्राशीन दलाबात्र मोसोकोन दलाबाती राबासेके लिब्रमा शिखामांत्र लांदा राबात्रो बोसेकेत्र लांदे ओमा शिखामांत्र बोशिखांत्र लांदे ओब्रा शिवात्र मासाखारो लोको रोको तो रोको लिबातो कोमोतो रोको तिराबा सांदा लावात्र लाकारियाला लिबा शोंदे लेवेत्र मासोंद्रो बोधी राबात्र लका लिब्रमा शोंदरो वोत्र लांदे. ओ हालेलुया. ओ बाशिंत्र लांदे ओ मांत्र बोसिकेत्र लांदे. लुकाचो 4 अध्याय आणि 18 ओळ आमकां सांगता, ताणें म्हाका अभिषेक केला देखून सर्वेस्वराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुल्मांक सांपडलेल्यांक सोडोवंक. म्हज्या भाव भयणांनो, देवाचें उतर आमकां सांगता लूक चॅप्टर 4:18. ताणें म्हाका अभिषेक केला देखून सर्वेस्वराचो आत्मो म्हजेर आसा. म्हज्या भाव भयणांनो, देवाचो आत्मो आमचे वयर आसा. देवाच्या आत्म्याचो अभिषेक आमचे वयर आसा. आनी हो अभिषेक देवान आमकां केला कित्याक? गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक, पिडेन आसलेल्यांक बरी करूंक. देवान आपल्या आत्म्याचो अभिषेक तुका आनी म्हाका केला. आयज तूं आनी हांव देवाच्या आत्म्याच्या अभिषेकान भरलेली भुरगीं आसा. देवान आपलो आत्मो आमचे भितर वतयला, अभिषेक केला. एका पावसा भाशेन, एका उज्या भाशेन देवाच्या आत्म्याचो अभिषेक आमचे वयर आसा. तो आत्मो आमकां शिकयता मोगाचें, तो आत्मो आमकां चलयता. त्या आत्म्याच्या सामर्थ्यान बरोया, त्या आत्म्याच्या शक्तीन बरोया. त्या आत्म्याच्या मोगान बरोया. तो आत्मो सर्वेस्वराचो आत्मो, तो आत्मो देवाचो आत्मो. ओ हालेलुया. आमचे दोन्ही हात वयर उबारून खुशालकाय. ओ हालेलुया. जाए मुझ पे एक चादर के समान, एक बारिश की तरह, एक अग्नि के समान. या गिर जाए मुझ पे एक चादर के समान, हो दुगना और ताजा हो अभिषेक मुझ पे, हो दुगना दुगना पहले से ज्यादा ज्यादा हो अभिषेक आज मुझ पे. अभिषेक तू कर दे,
अभिषेक तू कर दे मुझे तेरी रूह से कि मैं बन सकूं हूबहू तेरे जैसे हो दुगना और ताजा हो अभिषेक आज मुझ पे हो दुगना दुगना पहले से ज्यादा ज्यादा हो अभिषेक आज मुझ पे ओ हालेलुया देवाच्या आत्म्याचा अभिषेक घ्याव्या तो अभिषेक आमच्या वयर जाता हालेलुया आमचे दोन्ही हात वयर उभारून त्या देवाच्या आत्म्यान बरो याव्या तेरी नजरों से मैं देख सकूं तेरी बातों को मैं सुन सकूं एक ऐसी कृपा कर दे मुझ पे यीशु तेरी नजरों से मैं देख सकूं तेरी बातों को मैं सुन सकूं एक ऐसी कृपा कर दे मुझ पे यीशु हो दुगना और ताजा हो अभिषेक आज मुझ पे हो दुगना दुगना पहले से ज्यादा ज्यादा हो अभिषेक आज मुझ पे अभिषेक तू कर दे मुझे तेरी रूह से कि मैं बन सकूं हूबहू तेरे जैसे अभिषेक तू कर दे मुझे तेरी रूह से कि मैं बन सकूं हूबहू तेरे जैसे हो दुगना और ताजा हो अभिषेक आज मुझ पे पहले से दुगना दुगना पहले से ज्यादा ज्यादा हो अभिषेक आज मुझ पे अभिषेक तू कर दे मुझे तेरी रूह से कि मैं बन सकूं हूबहू तेरे जैसे अभिषेक तू कर दे मुझे तेरी रूह से कि मैं बन सकूं हूबहू तेरे जैसे शेर bebe bebe rama mama sakat rama silen krama edro mashare imashare I worship the Lord Rabba Baba I worship kata mujhe devachi avakanta mujhe deva israti I worship kata मुझे देवाच बोला ब्रह्मा मामा एक चादर के समान एक बारिश की तरह एक अग्नि के समान या गिर जाए मुझ पे एक चादर के समान Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
देवाची शक्ती, देवाची ताकद आमचे भितर आसा. तिची ताकद सदां काळ आमचे भितर गिन्यानान भरता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. पळया, ज्या वेळार आमी तेची उतरां आयकता त्या वेळार आमी गिन्यानान भरता. प्रेज द लॉर्ड. आतां तुवें म्हणटलें मागीर तितून कितें जालें ब्रदर? आमी गिन्यानान भरता. आमी संवसाराच्या गिन्यानान भरना ना, आमी देवाच्या गिन्यानान भरता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. ज्या वेळार हांव तेचे विशीं उलयता वा तिची उतरां वाचता, हांव संवसाराच्या गिन्यानान भरना, हांव देवाच्या गिन्यानान भरता. प्रेज द लॉर्ड. हांव देवाच्या गिन्यानान भरता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. कितली सोबीत पळय देवाची उतरां. हांव देवाच्या गिन्यानान भरता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. आयचे देवाचें उतर घेवया. लूक चॅप्टर 1. लुकाचो दुसरो अवेसर लूक चॅप्टर 2 वर्स 25 and 26. आनी कितें पळयात देवाचें उतर सांगता. लुकाचो दुसरो अवेसर 25वी आनी 26वी उतरां पळयात. तेन्ना सिमाव नांवाचो एक भाग्यवंत आनी देव भिरांतीचो मनीस जेरुसलेमांत आसलो आनी इस्रायेलचे बुजवणेची तो वाट पळयतालो आनी पवित्र आत्मो ताचेर आसलो. 26 लायन. सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पयल्या बोखर तो मरचो ना म्हूण पवित्र आत्म्यान ताका करीत केल्लें. आमेन. सो देवाचें उतर कितें म्हणटा. तेन्ना एक सिमाव नांवाचो मनीस पळयात, देव कितें तरी आयज आमच्या सांगाताक उलयता. पळयात, ज्या वेळार सजमान घेयात पवित्र पुस्तकान एका कोणाचें नितीवन मनशाचें नांव येता म्हटल्यार त्या मनशा थंय कितें तरी आसा. आमेन. बेश्टेंच बायबलान कोणाचें नांव येवचें ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. नितीवन मनीस पवित्र पुस्तकान ज्या वेळार नितीवन असो मनीस म्हटला ते उतार खेरीज भाशेन पवित्र आत्म्यान बरयला. प्रेज द लॉर्ड. आनी त्या वेळार ज्या वेळार जेजू क्रिस्त ल्हान आसलो त्या वेळार एक असो कोण तरी मनीस आसलो जो पवित्र पुस्तक म्हणटा भाग्यवंत आनी देव भिरांतीचो आसलो. आमेन. म्हटल्यार ज्या टायमाक जेजू ह्या संवसारान येयलो पूण देवाचें उतर दिवंक सुरू करूंक नासले, देवाच्या राज्या बद्दल खबर नासली, तरी आसतना तेचे आदी कोण तरी एक आसलो जो देवाच्या भुरग्याची वाट पळयतालो. आमेन. आनी तेचें नांव हय मेन्शन केलां तें म्हटल्यार सिमाव. प्रेज द लॉर्ड. सिमाव. पळयात, आयज जर तुमचें नांव एका खंयच्या बुकाचेर आसा वा तुमचें नांव एका खंयच्या बिल्डिंगेचेर आसा तर त्या बिल्डिंगे पासत तुजें नांव वा तूं खास आसाय. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. जस्ट एग्जाम्पल घेया. आयज जर खंयची कंपनी आसा, जस्ट एग्जाम्पल घे, टाटा घेयात. टाटा ही कंपनी आसा जाल्यार त्या कंपनी पासत टाटा ह्यो मनीस चड म्हत्वाचो आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. चड म्हत्वाचो. कित्याक त्या मनशा वरवीं त्या जागेक त्या गाडयेक एक नांव मेवलां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हटल्यार तें ज्या वेळार बायबलान त्या मनशाचें स्पेशल नांव येता म्हटल्यार खंयच्या मनशाचें तर थंय आमी लक्ष दिवंक जाय. आनी बायबल कितें म्हणटा, सिमाव नांवाचो एक भाग्यवंत आनी देव भिरांतीचो मनीस. म्हटल्यार जेजू येवच्या आदी देवान थोडे मनीस तयार थेयलेले. आमेन. आनी हे सगळे जुदेव लोक आसले, हे सगळे इस्रायल आसले. प्रेज द लॉर्ड. ते क्रिस्तीन आसले. हालेलुया. ते क्रिस्तीन आसले, ते जुदेव आसले, इस्रायल प्रजा आसली, पूण तेतून सुनूय थोडे भाग्यवंत आसले. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सो भाग्यवंतपण, नितीवंतपण, रायचियसनेस हे खूब म्हत्वाचें आसा तुज्या आनी म्हाज्या जिवितांत. प्रेज द लॉर्ड.
ह्या 2 गजाली वरवीं तुमकां देव सजमता. प्रेज द लॉर्ड. भाग्यवंतपण, रायचसनेस आनी देव भिरांत. प्रेज द लॉर्ड. हे 2 वस्तू खूब इम्पॉर्टंट आसात, खूब इम्पॉर्टंट आसात तुज्या लायफान. हालेलुया. 2 वस्तू खूब भिरांत, खूब इम्पॉर्टंट आसात तुमच्या लायफान. पळयात, आयज पवित्र पुस्तकान जेचें नांव येयलां ती सादी वस्तू नासतली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तेका मान आसा. पूण हे मान कित्याक मेवलो? ह्यो मान हेका लागून मेवला कित्याक तो नितीवंतपण आसलो आनी देव भिरांती. इम्पॉर्टंट 2 वस्तू, नितीवंतपण, देव भिरांती. प्रेज द लॉर्ड. आनी हंय अशे भाशेन बरयला, जेरुजालेम म्हटल्यार इस्रायल पर्जेन जेरुजालेम तो देव भिरांतीचो मनीस आसलो. प्रेज द लॉर्ड. आनी पळयात, आनी तो इस्रायलच्या बुजवणेची वाट पळयतालो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हटल्यार इस्रायलच्या बुजवणेची म्हटल्यार इस्रायल लोकांक मागताले मसिहा येवनी म्हणून, सोडवणदार येवनी म्हणून. हालेलुया. पळयात, तो इस्रायल पर्जेचो आसलो, मसिहा येयलो आनी तेणी ताका वळखलो. तो इस्रायल पर्जेचो आसलो, मसिहा येयलो आनी तेणी ताका वळखलो. पूण तेच्याच सांगाताक शास्त्री आसले, तेच्याच सांगाताक शास्त्री आसले आनी ते शास्त्री पासून बायबल वाचताले, शास्त्री पासून देवाचे उतर रीड करताले. जेजू आयलो पूण तेंच्यांनी मानून घेवना. प्रेज द लॉर्ड. फरक कितें आसलो सांगात? फरक कितें आसलो? पळयात, तो जेरुजालेम आसलो, तो एक इस्रायला. तेणी जे आयजाया चॅप्टर 41 जे बरयला देवाचे उतर, मसिहा येतलो, सोडवणदार येतलो म्हणून, तो तेणी मानून घेतले जेजू क्रिस्ताक पयल्या उपरांत. जेजू क्रिस्ताक पयल्या उपरांत तेणी मानून घेतले आनी तेणी म्हटलें कितें? हे सोडवणदार. पूण तेणी मानून घेतले पूण दुसऱ्यांनी मानून घेवना. कित्याक? फरक ह्यो आसलो तेंचे भितर आनी तेंचे भितर. पवित्र आत्मो भरोन तो नासलो. आमेन. सिमाव ह्यो पवित्र आत्म्यान भरलेलो आसलो, ते पवित्र आत्म्यान भरलेले नासले. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आनी 26 लायन पळयात कितें म्हणटा. 26 लायन अशी म्हणटा, सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पयल्या बगर तो मरचो ना म्हूण पवित्र आत्म्यान ताका कैद केल्ले. प्रेज द लॉर्ड. सर्वेस्पराच्या आत्म्यान पयल्या बगर तो मरचो ना. प्रेज द लॉर्ड. आयज कितलीं जाणां आमकां आमच्या जिवितान सर्वेस्पराक पयल्या बगर हांव मरचो ना म्हणटाले. आमी जायते जाणां म्हणटा ना हांव मेल्या उपरांत देवाक पळयतलो. ना, तो कितें म्हणटालो? हांव सर्वेस्पराक पयल्या बगर मरचो ना, मेल्या उपरांत. म्हटल्यार सर्वेस्पर तुमचो ह्या संवसारान तुमकां पळोवंक मेवता. आमेन. हालेलुया. खंयच्या वस्तून न्हू पूण तुज्या जिवितान. आमेन. हालेलुया. पळयात, मेल्या उपरांत जेजूक पळोवं नाकात. आतां जेजूक पळयात. मेल्या उपरांत तो तुमच्या सांगाताकूच आसा. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जायतीं जाणां मेल्या उपरांत जेजू कडेन वचोंक सोदतात. मराच्या आदी सरात मरणाचो अनुभव तुमकां जावचो ना. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. पळयात, जायते फावटी न्हू आमी उतरां देवाची आयकता पूण उतरां प्रमाणे चलोवंक आमकां भोव कठीण. सिमाव ते हांवें पळयता जाल्यार आमी बायबल वाचता जाल्यार जेजूच्या टायमार ते मनीस आसले, जुजे, मरियमाय, एलिझाबेथ, जाखारिया, हे सगळे जाण मनीस आसले. हे सगळे मनीस आसले, हे सगळे भाग्यवान मनीस आसले आनी तांकां सगळ्यांक जेजू दिश्टी पडलो. तांकां सगळ्यांक जेजू क्रिस्त दिश्टी पडलो. आयज तुज्या आनी म्हज्या लायफान जेजू क्रिस्त दिसणें खूब गरजेचें न्हू. मेल्या उपरांत पूण संवसारान नासतना. न्हू मेल्या उपरांत पूण संवसारान नासतना. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळयात, आजचे जे देवाचे उतर आसा ते आमकां खूब कितें शिकयता. आयज आमी म्हणटा ना मेल्या उपरांत हांव जेजूक पळयतलो, पण ना, बायबल सांगता जिवी आसतना जेजूक पळयात तो दिश्टी पडटा.
आमेन. जिवी आसतना पळयात तो दिश्टी पडटा. हालेलुया. आमी आत्मीक दोळे आमचे बंद केल्या. सेम जशे साधुकी असले, फारिजीव असले, तेंच्यांनी जेजू ख्रिस्त सामकार आसन, देवाचो पूत सामकार आसन तेंचे दोळे बंद जाले. आत्मीक दोळे बंद जाले. प्रेज द लॉर्ड. आत्मीक दोळे. पळयात बाबा, जिवितान जेजू बगर आमचें कांय ना. जिवितान देवाच्या पुता बगर आमचें कांय ना. तो देव आसा, तोच जेजू ख्रिस्त आसा, तोच सामर्थ्य आसा, तोच जिवीत आसा. तेच्या थंय आमकां रावंक जाय, तेच्या थंय आमकां जिवीत घालूंक जाय. तोच तेचे वरवीं आमची जिवीत आसा, तेचे वरवीं दीस आसा, तेचे वरवीं रात आसा, तेच्या वरवीं सगळ्या. कित्याक तोच आमचो अल्फा, तोच आमचो ओमेगा. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. पळयात बाबा, आयच्या देवाची तर सोट्या सिंपल आहा, पूण पळयात कितें शिकोंक मेळटा. जेजू क्रिस्ताक पयल्या बगर हांव मरचो ना. देवाच्या पुताक पयल्या बगर हांव मरचो ना. पळय कितें म्हणटा, सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक. आमेन. मसिहा. ख्रिस्त म्हटल्यार कितें? मसिहा. मसिहाक पयल्या बद्दल हांव मरचो ना. हाव ब्युटिफूल. कितले सोबीत. आयज आमी 10 वर्सां, 20 वर्सां, 30 वर्सां, 40 वर्सां, 50 वर्सां, 60 वर्सां अशींच घालयता, पूण जेजूक काय पळयना. हालेलुया. जेजूक काय पळयना. जेजूक काय पळयना. पळयात, देव तुमच्या भितर आहा आनी तो सोबीत कांय वाडटा. सोबीत कांय वाडटा. तेका पळयात. टायम दियात. मनशांक सांगाताक उलोवं नाका, देवा सांगाताक उलयात. मनीस तुमच्या सांगाताक सदां काळ रावचो ना. देव तुमच्या सांगाताक रावतलो, कित्याक तो तुजो मोग करता. आमेन. गॉड ब्लेस बाबा. थँक्यू जिजस. ह्या दिसा पासत, ह्या वेळा पासत, ह्या दर एकल्या भुरग्या पासत हांव पळयता एक वाडतो अनुग्रह तेंच्या जिवितान. हांव पळयता एक उत्कृश्ट जिवीत. हांव पळयता एक सक्सेसफूल लायफ. हांव पळयता जंय वयता थंय देवाचो अभिषेक घडटा. हांव पळयता एक आत्मीक बान फास तेंच्या सांगाताक आसतना. आत्मीक बान. आत्मीक बान. प्रेज द लॉर्ड. ह्यो बान केन्नाच तुटोचो ना, कित्याक ह्या जिवीच्या रक्तान बांदला. जिवीच्या रक्तान बांदला. आमेन. गॉड ब्लेस बाबा. देव तुमचो मोग करता, सदांच करतलो आनी सदांच तो तुमचे बसत आसा. आमेन.